सोखना तुमका देव बरो दिसती। गीतां गावपाचो गूण देवान आमकां दिला। पयली सुवातेर दोनिया देवाक आरता। गोंयांत तशेंच परदेसांत आसलेल्या आमच्या भावा भयणांनी आमचो हो त्रियो पळयला। आमच्या त्रियोचें नांव भुरगीं बदमास। आमचो हो त्रियो तुमचे मेरेन पावपी लॉरी बाब। लॉरी बाब आनी तुज्या सगळ्या सांगात्यांक कळसांतावन देव बरें करूं। आनी कोशेची खबर म्हणल्यार आमचो हो त्रियो फायनलाक सिलेक्ट जाला। तुमी आमचो त्रियो आयकला आनी तुमचे कडचो आमकां बरो प्रतिसाद मेवला। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।